2021 म्हजेर एक केस घातलेली आणि भुरग्याक किडनॅप केला म्हणून भुरग्याक जबरदस्ती घरान हांवें दवरला म्हणून आनी मागीर हांवें ते भुरग्याक विकले अशें म्हणून एक दोन बायलां व्हडली स्वताक NGO समजपाची फुडें सरली आनी तितून 2 मिनिस्टर इनवॉल्व आसतलो आनी म्हाका खंय तरी हांव जे व्हिडिओ करता सरकाराच्या विरोधान कितें कितें उलयता म्हणून खंय तरी म्हाका लज करपाक म्हाजी फॅमिलीक लज करपाक हे सरकारान केलें 2021 घातली आतां 8 म्हयने जाले ती केस ऑलरेडी भायर पडल्या कांयच ना कोरोनाक लागून ती चलूकूच नासलेली जेन्ना ती चल्ली विदीन 3 म्हयन्या भितर ती कॉलॅप्स जाली ती केस कित्याक जाल्यार एकूय विटनेस ना पुलिसांनी दिवंक ना त्या चेडवान ज्या बायलेन दिवंक त्या बायलेक खरें म्हणलें जाल्यार हांवें 1 म्हयनो घरान म्हाज्या दवरलें कित्याक तेजो अनैतीक संबंद कोणा वांगडा तरी आसतो आनी तशें ताका भुरगें जालें तिजी लज वयची न्हू म्हणून तेज्या भुरग्याक घेवन हांवें तिका म्हाज्या घरान दवरलें हें म्हजें चुकलें कित्याक कोणाक तरी आदार करपाक गेलें हांव म्हणून म्हाका फोणान घालपाक कोणाच्या मिनिस्टराच्या आदाराचेर कोण 2 NGO स्वताक शाणी समजपाची असली बायलां दोगां फुडें सरोन म्हाका फोणान घालपाचें चिंतलें पण कितें जालें कोर्टान आतां ऑलरेडी ऑर्डर दिली की हेतून कांयच तथ्य ना म्हाजेर किडनॅपिंगाचो आरोप ना म्हाजेर कसले आरोप आसा इवन म्हाका जजान इतलें सुद्दां सांगलें स्टार्टिंगून म्हाका जजान सांगलें की तुजेर हो आरोप आसा हेतून एकूय अशें ना म्हाजो आदोगाद कौतुक रायकर आसलेलो तेणें चार्जशीट हें करतना आर्गुमेंट केलें तेन्ना तेतून कांयच उरोंक ना अशें म्हणून सांगलेलें तुका जाय जाल्यार हायकोर्टान वच म्हणलें त्या वेळार जुईजाक हांवें सांगलें म्हाका हायकोर्टान वचपाची गरज ना कित्याक हें कृत्य तेंच्यांनी म्हाजेर घातला तेतून हांवें कांयच करूंक ना पूण हांव हांगासरूच जितली विटनेस आसा तांकां म्हाका पळोवपाक जाय विक्टीम कोण आसा ती पळोवंक जाय 2 NGO म्हणून झेत मारपी 2 मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी येवन फुडें सांगोनी की हो हें केलां कितें प्रूफ जेन्ना म्हाका चार्जशीट दिलो तेन्ना अक्षरशः कांयच तेतून नासलेलें आज केसूय ती पोक जाल्या आनी त्या बायलेची ह्या 2 NGOनी वाट लावन दवरली पयशे दिता म्हणून सांगलें तिका म्हाजेर केस घालपाक ते तिका दिवंक ना तिची घोवाची केस हांवें तिका घातलेली तिका रावपाक जागो दिवचे तिका मेंटेनन्स दिवचे गोवान ह्या केशी बरोबर तिका सगळे भायर मारून ना तिका घर दिवंक ना तिका मेंटेनन्स दिवंक अशा ह्या बायलांनी वाट लिली म्हाज्या केशी उपरांत कितली तरी भुरगीं पोतयेन मेळ्ळी कचऱ्यान मेळ्ळी गटरान मेळ्ळी जाल्यार ह्या 2 बायलो NGO पळय आसलेले तांकां दिश्टी पडले ना ही दोनूय बायलो ज्यो आसा तेंची स्वताची भुरगीं तेंचे कडेन ना आनी ताकाच लागून खंयचे मिनिस्टराचे पयशे मेळ्ळे म्हणून म्हाजेर पळय हो आरोप लायलो म्हाका सांगीन दिसता हितून म्हाज्या घराची म्हाज्या भुरग्या बाळांची लज जावची म्हजी लज जावची पण देव तारी त्याला कोण मारी म्हणटा पळय ते म्हाका कायद्याच्या दृश्टीन म्हाका क्लीन चीट मेळिल्ली आसा हे म्हाजेर आरोप आहा ते सगळे फेटाळ्ळे आसा असले कांयच ना तेंचे कडेन कांयच प्रूफ ना जावं तेच्यो जी विक्टीम म्हणून स्वताक येयल्ली फुडें जे स्वता नाटक करता खंय खंय कोणा वांगडा घोवाक सोडून आनी मागीर आमी तांकां सांबाळटा तेंची लज वचूंक जायना म्हणून ती म्हाजीच लज काडपाक त्या मिनिस्टराच्या नाचान नाचून पळय केलें म्हाका वायट दिसलें अशें जावचें न्हू आतां कोर्टाचेर आमकां पूर्ण विश्वास आसल्या कारणान आनी कौतुक रायकर जो आमचो आदोगाद आसा तेणें एक केस वेवस्थीत हे करून म्हाका खरें हितून न्याय मेळोवन दिल्लो आसा आनी जी बायल म्हाज्या वांगडा आसलेली फातिमा म्हणून त्या बायल त्या दिसा पासून ती बाबडी बरी ना तिका 20 वर्सां भुरगीं नासलेली बरोबर आसा तिणी ते भुरगे तिणी स्वता म्हाज्या घरांतसून त्या भुरगे बायलेक दिल्ले की तूं पोस म्हणून जाल्यार ती तेजो घोव आनी ती तो आरोप लागल्या पासून ती दोगांय बरी ना नाल्यार आज ती येतली आसली दोगांय हातरुणार आसता अशें हेंच्यांनी ही 2 पळय हांव तांकां कलवतां म्हणटली ही 2 स्वताक NGO म्हणणारी हेंच्यांनी त्या घराची वाट लायली ते 2 मोबायलांची इवन ती बायल जी बरे भशेन खंय तरी हें करतली आसली तिजी वाट लायली आनी स्वताची वाट लायले स्वताच्या भुरग्यांक तेंच्यांनी आपल्या कडेन केन्ना बरे भशेन पोवचूंक ना आमी तरी आमच्या भुरग्यांक शिकयले MA BA असले केले पण हेंची भुरगीं ना चोकूंक ना हेंचे कडेन ना भुरगीं आनी ही लोकांच्या भुरग्यांक लागून हांवें त्रास केल्या म्हणून म्हाजेर केस घातली पळय त्या मिनिस्टरांक धरून हांव निशेध करता असल्या लोकांचे ही अशी रितीनी ह्या लोकांनी म्हाजेर त्रास करपाक ही ऑलरेडी 7-8 म्हयने हांव रावलें कित्याक रावलें
लोकांक डायरेक्ट येवन पयलीं सांगपाक लागून आनी हांवें त्या वेळार जेन्ना म्हजेर केस जाली तेन्ना लोकांक सांगलेलें हांवें तुमचेर म्हाका विश्वास आहा, कोर्टाचेर म्हाका विश्वास आहा, तुमी लोक म्हाजेर विश्वास दवरता आनी लोकांनी सगळ्यांनी सांगलेली फेक केस म्हणून म्हाका कॉमेंट्स मारले लोकांनी. हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हाजें मनोबल वाडोवपाक ज्या लोकांनी म्हाका सपोर्ट केलो, जे गोंयच्या लोकांनी म्हाका आदार दिलो, म्हज्या फ्रेंड सर्कला भितर म्हज्या रिपोर्टर भावांनी, तशेंच म्हाका पुलिसांनी बी म्हाका जायते सपोर्ट केलो, कित्याक ती फेक केस आसली म्हणून तांकां पुलिसांक पयलीं पासून खबर आसली. त्या लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो म्हणून आज गोंयांत हांव उबें आसा. त्या लोकांक लागून, गोंयकारांक लागून हांव त्या सगळ्या लोकांक ज्यांच्यांनी म्हाका त्या वेळार आदार केलो आनी म्हाका सपोर्ट केलो, हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आतां ही केशीक केन्ना कोण कॉमेंट्स मारता, थोडे आसात ते तसले ते NGO म्हणणाऱ्याचे चमचे आसा पळय ते केन्नाय कॉमेंट्स करता, म्हणून म्हाका हे मुद्दम सांगीन दिसता तुमकां जर म्हाजो व्हिडिओ अशें पळोवपाचें ना न्हू, म्हाज्या फेसबुकार येनाका ना म्हाज्या युट्यूबाचेर येवनाका, तुमी तुमच्या घरान रावा, हांव म्हाज्या कामाचें कितें करता तें करता. आनी त्या मिनिस्टराक हांव सांगूंक सोदता, म्हाजे पळय घेवन वाट लावपाक तुमी सोदली, देव तुमचो त्यान फुडें वाट लायतलो आनी लायतलोच लायतलो. सद्या कारण कितें आशिल्लें भुरग्यां भितर घेवपा खातीर? पळय कितें आसा न्ही, ती त्या बायलोचो खंय तरी अनैतीक संबंद येयलो कोणा वांगडा तरी आनी एक भुरगें जल्माक येयलें. कितें आसता, एक कोणा वांगडा संबंद दवरप आनी मागीर ते भुरगें जावप घोव आसतना सुद्दां खरें म्हणल्यार वायट गजाल. तिका त्या वेळार खंयच्याच सयऱ्या कडेन तिका वचपाक तोंड नासलेलें. म्हज्या घरान हांवें तिका म्हयनोभर पोसला आनी तिणी अक्षरशः मिनिस्टरांनी त्या दोनी NGOन सांगलें म्हणून हांवें तिका उपाशी दवरलें म्हणून सांगलें. म्हज्या घरा कडेन चारूय वटेन घरां आसा, हांव सकाळीं उठलेलें सांजच्या घरा कडेन पावता, दारार खोटां मारून सुद्दां न्ही आवाज केलो, हळू जरी सुद्दां म्हाज्या घरान उलयलें न्हू शेजाऱ्याक आयकूंक येता, कित्याक आमची भिंती सगळ्यांची तेकोन अशा घरान ती सांगता की हांवें तिका थंय कोंडून दवरलें म्हणून, हांवें तिच्या भुरग्याक विकलें म्हणून. खंय आहा, ज्या NGOन तिका हेल्प केलें तेंच्यांनी व्हरोन भुरगीं तेन्ना दुसऱ्याच दिसा व्हरोन खंयच्या आश्रमान घातल्या, कोणा कडेन दवरल्या म्हाका सगळें खबर आसा. आनी ह्यांची दोगांची जी NGO फुडें सरलेली पळय हेंची एकूय भुरग्या हेंच्या स्वाधीन ना. आनी ही म्हाजेर आरोप करता. कितें आसा, तेंचोय गुन्यांव न्हू, हांव अशें म्हणटा. मिनिस्टरांचे थोडेशे तुकडे खावपाक मेळोंक जाय म्हणून ही सगळीं नाटकां केले. हांव ही व्हिडिओ करता म्हणून म्हाका बदनाम करपाक जाय म्हणून ही सगळे नाटकां केल्या, म्हणून हांव तेंचेर कांय म्हणना. पूण हांव थोडे लोक आसा. आतां कोर्ट कितें म्हणटा? कोर्टान सांगलें केसीचो कांय हें ना, हितून कांय प्रूफ ना, हांकां कांयच हें ना. आनी विक्टिमान सरळ सांगलें की आपल्याक ही केस चलोवपाची बी ना, आपल्याक तिचेर आरोपूय करपाचे ना. थँक्यू.